तरणाट्यानो, शेतात पांय दवरात, वावर करात, पुर्वजांचे दायज सांबाळात. नुवेचो प्रिस्ट वेनान्सिओ फर्नांडिसान तरणे पिळगेक उलो मारला. नुवेचे राशोल फेमिनारी दर वर्सा इको क्लबाचे विद्यार्थी शेतां रोवपाचो अणभव घेतात. शेतकार आनंद घेतातच, अभ्यासू विद्यार्थी या शेतात पांय रोयतायत आणि धर्तरी माये लागीं एक रूप जातात. थळावे सेमिनारीचो फादर अशा सृजनात्मक गजालींक तेंको दिता. करूया अशाच कांय खिणांची आनंद यात्रा. हांगा पळोवन आमी खुशाल वेगळ्या वेगळ्या फिरगोजांतली वर्साच्या वर्सा तुमी आमचे रायतुरचे सेमिनारीक ह्या वावरान आदार सहकार दिवंक एकठांय जाता. तुमचे मोदे वेगळे वेगळे पिरायेची आसा. जायती तरणाटी आसात ती पळोवन हांव खुशाल. तरणाटी मोदले पिरायेची, जाणटे पिरायेची, तुमचो वावर धंदो सोडून तुमी उदारपणान हांगा आयल्यात. तुमकां आमी काणसांतान दिन वाजता. हांव हांगासर शिकलां, सुमार 8 वर्सां शिकलां आनी आतां पाद्री जावन नुयेचे फिरगोजेन आसा, वावर कोत्ता म्हजो. आनी मुगे सगळी तरणाटी नुयेची, सो ती आयज फर्स्ट टायम शेतान देंवल्यान, सो तांकां हांव सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा. आनी तांचे भाशेन घोडी जायती घरा कडेन बसल्या नासतली, तांकांय शेतान देंवोंक आनी हो आमचो पुर्वजांचो वावर मुखार व्हरोन तांचे कडेन मागता. Today we have brought all our children to Rashol Seminary for the cultivation, so that they know how we cultivate and to learn certain things. And this is our Eco Club students. So basically children have forgotten what it is to grow, from where our raw products come and all this. Today was their first time's experience, come here and to learn, to see, and they have also done a lot of work, cultivating with the help of all the ladies here. So it was very nice for them also and for us also as a teacher. It's very nice for me to see that the children have learned a lot. So hopefully next year when we come, we'll do more better, because this was our first time. So and children are also very happy about it. They were very enthusiastic, and I thank especially the seminary fathers for allowing us to come and experience such a unique experience. I have studied my philosophy in Mangalore, Jaipur. Even there we have fields, even we work there in the fields. But when I came to this seminary, I experienced one thing is God speaks to us through two things. One is word, that is Bible. Another one is His creation. So after coming here, the great knowledge I had is that God can speak to us through His creation. आणि शेतां रोयप्यांनी उक्तायल्ली ही खोशी. 20 दीस पयले आमी वत घातलेलो बी घातलेलें आनी आमी सगळे जायती गांवची म्हणजे आमच्या रायची, मागीर हिंगाची फातोड्डा, मागीर शिरोडा, मागीर बोड्डा आनी दुसऱ्या ह्या आल्लेम आनी सगळ्या वाठारांतल्यान जायती भाव भयणां आमच्या ह्या शेतांत येतात वावर करूंक. सगळीं एकवटान एकामेकाक आदार दिवन हें शेत आमी रोंपता. आनी उपरांत आमचो आज इनॉग्रल म्हणटोच, आमच्या सेमिनारिस्तांचो इनॉग्रल म्हणटोच आतां प्रोग्राम जाल्या उपरांत आमी सगळे सेमिनारिस्ट ह्या शेतान देंवतात. आयज आमच्या मदें आसात नुवेची भाव भयणां जीं तरणाटीं तीं आयल्यांत आमकां आदार दिवंक. तशेंच जायते फादरी जायत्या फिरगोजांतले हांगासरले आपले शिकप काबार करून दुसऱ्या फिरगोजांनी वावर करतात, तेय ह्या शेतांत आपल्या तरणाट्यांक, आपल्या फिरगोजकारांक घेवन येतात आनी आमी सगळीं बराबर हें शेत रोंपतात. आमी आतां हिंगा येयल्या जायती भाजी रोयता, जावं तिंगे इकिता, तेंका जायती खावपा दिता आनी ती आमी विकून. केसो भाजी रोयताय तुमी? जावं चिडकी गवार घाताय, कोंकण दुदी आनी कोसांदे बी, चुंगळे आनी भेंडे आनी जायती रोयताय, कुंवाळे मुवाळे तेचो बी जायती घाताय. भलायकी देखून कमी आसल्या आमकां भलायकी बरी जाता. हिंग शेतां येयली देंवली म्हणटरी आमकां भलायकी बरी आसता. केसो शेत कितें रोयता हिंगा? शेत भातां शेत रोयताय, भात जावपाचें. केसो भात येता? दयेलें. सगळे येताय गांवचे लोक? वय वय. खंयच्यान येता लोक पाड्डे येता, केपें येता, बोड्डा येता, नेयाडे येता, झुयां वयले येता, नुयातूल येता, ओडजींतूल येता. हे सगळे येवन रोयता हिंगा? शिरोडे येता. वय वय सगळीं येवन हें शेत कोताय आनी सगळीं बरे भाशेन शेत कोताय, बरे भाशेन जेवताय, खाताय आनी वयताय. आमच्या बापाक जें हांव
विचारास आमकां सांगताना आनी आमची नव्या वृक्षाची गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी भक्ती पै बाळगी.